आयशा नियाळ मळांत तुमकां मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप दानियल प्रभादाच्या पुस्तका वेलें आनी लुकाचें शुभवर्तमान. हांव खरेंच सांगतां, एक गरीब विधवेन सगळ्या परस उदीक घालें. आयज हे विधवेची उदारपणाची देख आमच्या मुखार दवरल्या. हेरूय लोक घालतलेत, पूण दुसऱ्यांनी पळोवन तांची तोखणाय करची म्हूण दान दितालेत, पूण तिणें आपल्याची गरज विसरून दुसऱ्यांक सहकार केलो. कशें मनान उदार काळजांत दितात ते देवाक मानतात म्हूण हे घडणेन जेजू आमकां जागयता. आमी दिलें जाल्यार आमकां परतून मेवतलें वो शेबास्की मेळटली म्हणून न्हय, पूण देवाच्या मोगान आनी उदीक करून हेच देवाक पेल्याच्या रुपान पळोवंक आमकां ही घडणी उगडास करता. उदार काळजांत खुशी मनान गुरजेबंदांक आदार करूया. आमी देवाची हातयारां आनी आमचे वरवीं ह्या गुरजेबंदांक पावता म्हूण समजुया. आयज म्हजे लागीं आसा जायत जाल्यार तें एक देवाचें देणें म्हूण समजून या. देवान कोणाकूच दिवंक जातालें आनी देवाक जाय जाल्यार ते आमच्या कडसून एका दुयेंसा ऑर अपसुका व्हरपी परतून व्हरूंक ताका पदवी आसा म्हूण वळखून घेवया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्रात्म्या जा तूं आमचो आलाशरो आनीक वाट. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.